सुसेगाद दनपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार। हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियाच्यान तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता। आज जुलयाची 26 तारीख। सुरवातेक खबर, गेल्ल्या सुमारांत गोंयांत गोंय विधानसभेचें मॉन्सून सेशन सुरू जालें। हे मॉन्सून सेशन 15 दिसांचें आसतलें। विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी गोंय सरकाराक वेगवेगळ्या विशयांवर भरपूर टिका केली। वेगवेगळ्या विशयांवर भासाभास बी जाली। हे बाबतींत आमकां गोंयांतसून जेरार्ड डिसूजा आनी माहिती दिता। The monsoon session, as you know, is the longest and most productive session of the Assembly. So what happened during this week in the Assembly? Let's start with the bills. One bill of significance that was passed was the Goa Animal Breeding and Domestication Regulation and Compensation Bill 2025. So what does this bill do? This bill basically gives power to the Director of Animal Husbandry to declare and ban any breed or class of animal as ferocious. So what the director will be able to do after this bill becomes a law is to declare breeds of dogs like Pit Bull and Rottweiler as ferocious. And once these breeds are declared as ferocious, no one will be able to buy, own or breed these breeds of dogs. Although the bill doesn't specify whether it's a dog or which breed, the subsequent rules are expected to make that clear. Also, owners of these animals, existing animals, will be forced to sterilize the animals within 60 days from them being declared ferocious. Secondly, what was also discussed was the Madai issue. The Madai issue was raised by members of the opposition who said that the government wasn't doing enough to basically stop Karnataka from diverting water. The opposition alleged that Karnataka had already began diverting water, but the government has done absolutely nothing except spending money on lawyers. Bandura is the main source of water. फक्त पावसान येता ती खंयसान बंडुरान गिमान पुसून उदक असता, सो ते उदक जर तांणी डायवर्ट केले जाल्यार आमी उदक गेले। मागीर मुख्यमंत्री ते खसले कितें हाडले ते हाडले कितें हाडले प्रश्न। वी आर इन अ व्हेरी सिरियस पोजिशन. Our House Committee has, I think it is better we dissolve the House Committee because last time we have met in January, today we are in July. Speaker sir, here आता फकाणा जाल्ल्या हांव जाल्यार personally I don't want to be part of this House Committee. I will resign. Now here. Beyond that, the issue that came up was the issue of the Daboli and the Mopa airport. Michael Lobo, who is the MLA of Kalangut, he said that the Chief Minister had last year given an assurance that no flights would be shifted from Daboli to Mopa. Despite that, many international airlines like Qatar Airways, Oman Air, Air India shifted their existing operations from Daboli to Mopa. The Chief Minister said that he would write to the centre, but the centre said beyond that there was decisions of which airport to fly from are commercial decisions that are taken from the airline by the airlines, and the state government and even the central government do not have too much of power in controlling these things. These have been the main issues that have come up before the Assembly so far. विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी गोंय सरकारा लागीं मागला की दोर सातोळ्याक ह्या मदय न्हंयच्या उदका बाबतींत गोंयकारांक अपडेट दिवची म्हण। दुसरी खबर, आमच्या माणकुले आनी शांतिकायेच्या गोंयांत एंटी कन्वर्जन बिल हाडपाची चड गरज अशें गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें गेल्ल्या सुमारांत विधानसभेंत सांगलें आनी मागलें की विरोधी पक्षाचे आमदार तशेंच काँग्रेस पक्षाच्या आमदारांनी ह्या एंटी कन्वर्जन बिल हाका तेंको दिवचो म्हण। तर ह्या विशयावर आमी फादर विक्टर फेरांव हाचे लागीं विचारलें ताची राय। वी कॅनॉट कन्फ्यूज क्रिमिनल विथ रिलिजियस, आनी ह्या खातीर जे फोर्स्ड कन्वर्शन म्हणटा ते आमच्या गोंयांत ना। हाल्लीच्यान अलेक्स रिजनाल्दानूय तशेंच ताका चालली खुंय दाखय कितें डेटा बेश्टेंच कितें करप, लोकांक गरज नासतना कायदे हाडप, भिरांत हाडप आनी भिवून गोंयकारांक वाडोवप, समाज बांदून हाडप भिरांतीचेर, हें खरें सारकें न्ही। आनी ह्या खातीर म्हाका दिसतालें आमच्या गोंयांत आमचे भाव पण जे हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान हांचे मदें आसा
तें बरें आसा. हांगासर असले थोंटे नात कोणूय कोणाक फोर्स कन्वर्ट करता अशें ना. आनी सीएम तेंच म्हणटा कोण एकलो कोत्तालो ताका आमी जाग्यार घातलो जाल्यार आनी कोण उरला. कित्याक म्हणो कायदो? ह्या कायद्याची गरज ना. आमच्या गोंयांत तरी ही शांती आसा. आमच्या गोंयांत हे भावनीक भावपण आसा. हें भावपण आमी वयर उबारुया. बेश्टें सस्पिशन गरज नासतना एकामेकाचेर दुबाव हाडून एकामेकाक मदें फुटी घालपाचो यत्न करचो न्ही. आमच्या संविधानान आपलो धर्म पाळपाक आनी ताची परगटणी करपाक टू प्रॅक्टीस अँड टू प्रोपगेट ईच वन रिलीजन हो सगळ्यांक हक आसा आनी तो संविधानान आमकां दिल्लो आसा. पूण एंटी कन्वर्जन बील असले कायदे काडून ते कितें करता? तूं आतां एक लिफलेट पासून दिवशी तांचेर मारामारी करता. खंयच्या तूं घरान तूं मागणें करता आनी तुमची जी दुसऱ्या धर्माचो लोक आसा तांकां जर बरें दिसता हे क्रिस्तांव मागणें करता वो मुस्लीम मागणें करता आनी ते तुमच्या वांगडा आसात तुमचेर बोगलांड घालतात की तुमी फोर्सान धर्मांतरणा करता म्हणून आनी तांकां त्रास करतात. असल्यो घडण्यो जायत्या आमच्या देशांत जाता म्हणून आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आतां गोंयचो सीएम हो कायदो गोंयांत कित्याक हाडूंक सोदता? यूपीक एक घडणा घडली जाल्यार गोंयांत कित्याक हो कायदो हाडपाचो? ते बायलेचें नातें घोडये गोंया कडेन इतलेंच आसत की ताची आवय बापूय गोंयांत रावता आनी ती येता वेताली. पूण ही घडणी गोंयांत घडोवंक ना. आयज पासून गोंयांत असली एकूय घडणी ना जंय कोणाचेर अशें एक कोर्टान घातलां जायत पुरावें केलां जायत की तो खोऱ्यांनीच फोर्सान धर्मांतरणा करतालो. एक बोगलांड घातलेलें पास्टर डॉमिनिकाचेर जो शिवोले 5 पिलर चर्च चलयता. पूण ती केस हायकोर्टान गेल्या उपरांत ती केस भायर पडली आनी पास्टर डॉमिनिकाक सोडलो. आनी अशी जाल्यार आमच्या गोंयांत आमचे हिंदू भाव क्रिस्तांव भाव सांगाता सगळ्यो सुवाळ्यो मनयतात. कितलेशेच हिंदू भाव इगर्जांनी वयतात आपले खोशयेन वयतात. असले कायदे येयले जाल्यार हे सगळ्यांचेर बंदी पडटली आनी सरकार आमची जी सुटका आसा ताचेर बंदी घालून आमकां शिकयतली कोणशेन मागणें करपाचें आनी कशें करपाचें आनी आमचे धार्मीक रिती आमकां सारक्यो मनोवंक मेळच्यो नात. द गव्हर्मेंट वील इंटरफियर वीथ द पर्सनल फ्रीडम ऑफ ऑल ऑफ अस and will curtail our freedom to practice our religion properly and freely. जाल्यार असलो कायदो गोंयांत आमकां नाका. उगडास करता गोंय सरकारा लागीं गोंयांत कितली कन्वर्जन जाला हाचो आज पर्यंत कांय आंकडो ना. गेल्ल्या सुमारांत उत्तर प्रदेश हांगाच्या पुलिसांनी गोंयांत येवन एकल्याक अटक केलो. यूपी पुलीस हाणें आरोप केला की हो अटक केल्लो गुन्यांवकारी इल्लिगल कन्वर्जन रॅकेटान गुंतलेलो आसा म्हूण आनी हातूंत भायले देशांतले लोक बी गुंतलेले आसात. यूपी इट इज एन फोर्सफुली एंटी कन्वर्जन लॉ फोर्सफुली कन्वर्जन करपाक मेळना. बऱ्याचशा स्टेजींनी पास केला. म्हाका दिसता आतां आमी बी फोर्सफुली एंटी कन्वर्जन करपाक मेळना असो कायदो हाडपाची गरज आसा. आनी ताका तुमी म्हाका दिसता काँग्रेस म्हणून सपोर्ट करपाक जाय. कुर्तोरेचो आमदार रेजिनाल्ड लोरेन्सो हाणें मुखेलमंत्री लागीं विचारलें क्रिस्तांवाचो ह्या विशयावर कितलो रोल आसा काय म्हूण. What is our role also? If Catholics are involved, we would like to know. Because love jihad म्हणलें is coming to not coming to us. Minorities म्हणलें काय ना आणि conversion bill म्हणलें काय ना. All those things come into the picture. So CM, I think you should be clear that आमगे वद्दान from the Catholic side we are having no conversion at all been done. Speaker sir, गोंयांतली हार्मोनी केन्नाच डिस्टर्ब जावंक ना. ओके आणि ती जावची न्ही म्हणून काही लोक हे डिस्टर्ब. I agree chief minister, it should not be. बिग स्टॉपर जायना न्ही म्हणून हांवें क्लियर कट ताका सांगला. म्हणजे फोर्सफुली कन्वर्जन करपा खातीर जे कोण प्रयत्न करता ते फोर्सफुली कन्वर्जन जावपाक जायना. खबर आतां गोंयांत जी घरां गोंयकारांची घरां जी बंद आसात वो आमचे सारके गोंयकार जे भायल्या देशांत रावतात आनी जांची घरां गोंयांत बंद आसा हाचे बाबतींत ही घरां गोंय सरकार एक नवें बिल हाचो उपयोग करून आपल्या ताब्यांत घेवंक तयार जाता. हे बाबतींत गेल्ल्या सुमारांत आमचे लागीं काँग्रेस पक्षाचो आमदार कार्लोस आल्वारेस फेरेरा हाणें गोंयकारांक कांय म्हत्वाची शिटकावणी दिल्ली. आयज आमचे लागीं आनी एक गोंयकार भाव डेरल द कॉस्टा आनी म्हत्वाची म्हायती दिता. डेरल जल्मल्लो हांगा सिडनी ऑस्ट्रेलिया पूण आपले तशे दुसरे गोंयकार हाची पुर्वजांची भाटां बेसां सांबाळपाक लागून गुंतलेलो आसा. ताणें askpedru.com ही एक वेबसायट चालू केल्या आनी आमकां सांगता
I grew up hearing stories about my ancestors' village in Goa, about the land my grandparents spent so long taking care of, about the mango trees they planted, about the neighbours. I spent years working across Sydney and London in the banking sector, but deep down there was always something drawing me to Goa. And in 2016, I took the plunge to move to Goa and take care of my family's ancestral land. This journey home has taken me down a really unexpected path. In my mother's ancestral village of Arpura, a man had stolen my grandfather's land. Not just ours, many also lost their land. Using forged papers, legal loopholes, and silence. As I began to investigate these scams, I realized something bigger was going on. These scams thrive in the shadows. They rely on small notices printed in newspapers that no one ever really sees. So that's why I created AskPedro.com. It's a simple idea, but it's my way of fighting back. Each day I go through Goa's 12 daily newspapers and pull out all real estate related notices. Since June 2022, I've collated over 30,000 notices. Each notice could provide a clue to help you protect your property. And this is no longer just my fight. On 10th of July, the government passed a law allowing them to take over hairless properties. So if your paperwork is old, if your property is still in your grandfather's name and you're living abroad, somebody could come in and claim no hairs exist. And just like that, what's been in your family for generations could be taken away. So what can we do about this? First, update your property records. If your grandparents' names are still in the record of rights, update them. Do an inventory, talk to a good lawyer. I know it's a headache, I know it's documentation, but trust me, it's even more difficult when your land has been taken away. And two, sign up to AskPedro.com. It's a free service. If there's a public notice to take over a hairless property, it'll be on my website. And if you've set an alert, you'll receive an email notification giving you a chance to intervene and save your family's future. Our land is more than just property. It's our stories. It's our roots. It's our promise to the next generation. Stay alert, stay informed. Let's protect what our ancestors trusted us to keep safe. 2023 वर्षाक सप्टेंबराच्या महिन्यात गोयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें ओल्ड गोवा वर्ल्ड हेरिटेज जाग्यार एक नवें पुलीस स्टेशन बांदून हाडपाक फाउंडेशन स्टोन घातलो. पुलीस स्टेशनचो फाउंडेशन स्टोन लायता. ह्या फाउंडेशन म्हाका दिसता ओल्ड गोवा हाका पुलीस स्टेशन बिल्डिंग ही खूप पयलीं पासून डिमांड आशिल्लो, बट राजेश फळदेसाय आमदार हांणी कंटिन्युअसली आपल्या वर्षभराच्या कार्यकाळात फॉलोअप केली आणि तो बिल्डिंग प्रोजेक्ट अस्तित्वात येवपा खातीर आणि आयचो फाउंडेशन स्टोन आमी लायला. फुडल्या वर्षभराच्या भितर हो प्रोजेक्ट कंप्लीट करपा खातीर प्रशस्त अशी बरे इन्फ्रास्ट्रक्चर सातत्यान आमी आमच्या होम डिपार्टमेंटाक सगळे कडेन दिता. सद्याक आमी आसा जुलयाच्या 2025 वर्साक आणि आता कळोन आयला की सी ओल्ड गोवा विलेज पंचायत हाणें वर्ल्ड हेरिटेज जाग्यार ओल्ड गोवाच्या वर्ल्ड हेरिटेज जाग्यार आज पर्यंत पुलीस स्टेशन बांदून हाडपाक परमिशन दिल्लें ना. आयज 1.5 वर्स जाले आमच्या MLAन आनी आमच्या CMान येवन फाउंडेशन स्टोन घातलेलो पुलीस स्टेशन बांदूंक म्हणून. पूण हे पुलीस स्टेशन बांदूंक फाउंडेशन घातलेले आयज पासून थिंगा एक बोर्ड ना म्हणून हे पळय पंचायतीन आमी परमिशन ना. पंचायतीन सगळे आमी RTI करून हाडल्या पूण कांय परमिशन ना. पूण आमचो बाबडो आमचो मालगोडो MLA म्हणटा आमी पंचायत हे पुलीस स्टेशन करूंक रेडी आहा. पूण तेंकांनी कांयच फॉर्मेलिटी ना पूण तो रेडी आहा. पुलीस स्टेशनाचे ते करूंक रेडी फुडें चल्ला पूण तेमकां एकूय डॉक्युमेंट ना म्हणल्यार पंचायतीन कांयच ना तेंचेशी. पूण हांव नकळो तें कशें तें फकत तें आमचे युनेस्को टॅग काडूंक ते सोदता आनी सगळे ओल्ड गोवा डिस्ट्रॉय करूंक सांगता. फाटल्या दिसांनी एक व्हिडिओ सर्क्युलर जातालो पुलीस स्टेशनाचेर. आमकां कांयच विदाउट एनी नॉलेज परमिशन आसतना तुमी कित्याक झगडटा, कित्याक वाय यू आर ऑब्जेक्टींग,
हे सगळे जायते जाणांनी म्हटलेले हा. आयज आमकां फूल प्रूफ आहा कित्याक आमी RTI मारलेली आहा विलेज पंचायतीक आनी तिणी दिलेले आहा स्टेटमेंट दिलेलो आहा दॅट फॉर द पास्ट 1 year देर इज नथिंग, कितेंच तिंकोडे ना. आमी कितें मागलेले तितले तिंकोडे कितेंच, देर इज नथिंग, नो प्रूफ ऑन अ पुलीस स्टेशन कमिंग अप ओ तिंचे प्लॅन्स कांयच ना. सो हे आमी लोकांच्या सामकार हाडूंक सोदता आनी सगळ्या लोकांक सांगूंक सोदता फॉरवर्ड करा. आमी हेरिटेज एरियाचेर आमकां कांयच नाका, थिंगा बफर झोना भितर आमकां कांयच. पुलीस स्टेशनाचेर एगेन्स्ट ना आमी, पुलीस स्टेशन येवंक जाय पूण बफर झोनाच्या भायल्यान येवं दी. फाटल्या म्हयन्यान आमचे MLAन सांगलेले आमी ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर ते पयलींचे आउटपोस्ट म्हणून न्यू पुलीस स्टेशन बांदूंक सोदताय म्हूण, फर्स्ट आनी सेकंड फ्लोर एश म्हूण. पूण आमी पयलेसून ऑब्जेक्शन हाडलेले हे तेजे प्लॅनाचेर, कित्याक तो आउटपोस्ट पुलीस स्टेशन प्रेझेंट आहा तो ओल्ड गोवा हेरिटेज युनेस्को हेरिटेज बफर झोना आसा. आमी पुलीस स्टेशनाचेर एगेन्स्ट नाय. पुलीस स्टेशन बांदल्यार खूंय जाता पूण बफर झोना भायर तूं 1 मीटर भायर 2 मीटर भायर खूंय बांद पूण बफर झोना भायर. ऑब्जेक्शन ना आमकां. व्हेरी गुड. अंटील द मास्टर प्लॅन इज डन. मास्टर प्लॅन जातरी ते लॉज आनी कितकून डिसिजन घेताय ते प्रमाणे मागीर मुखार वचूंक जाता. पूण टील देन no construction should be allowed in Old Goa, whether it is from the local panchayat, from the central government or from any authority. तर ह्योच नासले आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळया दुसऱ्या सुमानात ते मेरेन मोगा सुंदी.